जे इंडियाचे उमेदवार एक कायदा तज्ज्ञ रमाकांत भाई कलब अदेश अक्कानी सांगलीश आम आदमी पार्टीचो तिळवे दुर्गादास कामत हाचे प्रसिद्ध हर माणूस जमिल्या म्हणजे भावना आणि भयणांनी गोयात एक वरांचे देड वरांचे दोन वरांचे मिटींग जावप म्हणल्यार एक बरी लक्षणां. आम्ही साश्री ना हांव जाल्यार चड हांव फाल्यां जर कोण मुखेलमंत्री बी जालो जाल्यार 2 ते 4 हजार बंद करूं मिडिया सुशेगा सियेस्ता म्हणून तशें बरो काळ जाता बाई बी न्हिदता आसतलो आनी काळे दिसांनी न्हिदना आसतलो तो बरो दिसता म्हणून हिरो आतां 76 जावन तसोच उलोवप तो हिरो उगीच उरना. श्रीपाद नायक बरो मनीस म्हणून हांवें संजयाक विचारलें जेन्ना हांव पयलेच हांगा आयलो जेन्ना हो इश्यू जालो हांवें तुमी श्रीपाद भाऊ म्हणाले इजी काडूंक जातले तो मनीस बरो हांवें म्हणलें बरो मनीस आनी तोय म्हणालो बरो मनीस म्हणून अजून कोण येवंक ना हांवें मेळ ताका आयताला बी हाडटा काडटलो व्हडलो इश्यू दी म्हणटा. आतां इश्यू कितें थंय इशू आमी आयले तेन्ना सातेरी देवळा कडेन देवाचेर रस्तो चलयता म्हणल्यार रस्तो देवळाचेर तूं चडयता देवळान कोण आसता देवळान देव आसता बरें आमी सगळे हिंदू न्ही हय ना देवळान देव आसता आनी रस्तो तूं देवळाचे देवाक सकयल दवरता आनी रस्तो वयर व्हरता तो कसलो तूं कितें तो फ्लायओव्हर म्हणून जाय तो म्हणून बायपास म्हणून कितेंय म्हणटा तूं देवाक तूं सकयल घालता आनी रस्तो देवाचे पत्रे वयल्यान रस्तो वयता आतां हें कसलें हिंदुत्व हें म्हाका समजना तुमकां कितें दिसता हाजें बायलांनी सांगूंक जाय कितें दिसता वयल्यान आमी बायलांक चलप ना ना तशें न्ही देवाचे वयर रस्तो उरयता उरयता केन्ना कितें दिसता म्हाजे हिंदूच्यो पळय त्यो कश्यो आसतल्यो वयर आसतल्यो डॉक्टर कित्याक आसतल्यो आमचे आमचे हिंदू धर्मान शिखर म्हण आसता शिखर म्हणल्यार कितें देव सगळ्यांत वयर देवाक सकयल दवरूंक जायना आनी हो हिंदू धर्म हिंदुत्वाचेर सरकार करपी हो डबल इंजीन सरकार तो देवाक सकयल घालता मागीर आनी आनी उरलें कितें आनी आनी भाशण दिवपाक जाय काय बंद करूं हांगा ना आयक भाशण आनी दिवपाची गरज आहा तुमकां तिश्टायल्या तेणी हांगा एक शाहजान आहा शाहजानाक तुमी कितें सारकें करूंक नासतले ताका तुमी सारकें रोंट घालूंक ना तो कितें म्हणटा की आमी आमकां शिकयताले थंय नितीन गडकरी तयार जाल्लो हांवें जेन्ना दिल्ली गेलो तर तो म्हणलो हे व्हडलें कितें काडलें आमी तें मातशें रिअलायनमेंट तो आमी रस्तोच नाका म्हणटात रिअलायन करपाक लायतात आनी जे ऑल्टरनेटीव म्हणल्यार जो चॉयस आशिल्लो तातूंत रस्तोय ल्हान जाता पयशे सरकाराचे कमी वता ते शेतांतल्यान वता थंय कोणाक त्रास ना आनी भोमा म्हणटा तो एकूच गांव असो आहा जो रस्तो येवन दोन कुडके जाता उरिल्ले सगळे गांव तांणी सालवार केल्ले आहा आक्षे पळय सांताक्रूज पळय खंय पळय आमच्या सुव्या पळय पेर्णा पळय पाळावले पळय गांव गांवाचे दोन कुडके जावंक ना रस्तो मदीं येवन हो एकूच गांव असो जो रस्तो हाडून गांवाचे दोन कुडके हे हांवें ताका सांगलें ते हांगाच एसेंब्लीनूय हांव उलयलो पूण कोणाचे तरी हो प्रेस्टीज इशू जाल्लो आहा जर तेम जाल्ले आहा तेम कितें की ह्या लोकांक आमी शिकयतले आमचे आमी घरां उडयताले आमचो देव आमी सकयल दवरताले असल्यांक आनी कितें करप तुमी तुमकां ऑप्शन कितें आहा कितें करूंक शकता तुमी तुमकां एकूचदां जेन्ना ते तुमकां भीक मागूंक येतात तेन्ना तुमी कितें करप ते तुमकां करूंक जाय खंय ना ते कितें करप तें आमी सांगूंक जाय आतां आमी हांव हांगा आयला म्हाका कालुसान आपयलो आनी एकदां आमी हो इश्यू घेतला आनी म्हाका खात्री आहा की फाल्यां जर इंडियाचो गव्हर्मेंट पसून जालो ना आनी खलप फक्त एम पी म्हणून थंय पावलो जाल्यार पसून तो हो इश्यू पावतलो म्हाका खात्री आहा हें हय देवा फुडें उलयलां दिगंबर कामत आमी करतलो देवा फुडें कॅट करून गेलो हो कॅट करूंक शकतलो हे तुमी सगळें तांकां विचारूंक जाय बेसीक म्हणटा कितें एक जेन्ना चान्स मेळटा तेन्ना लोकांनी उमेदवारा कडच्यान कमिटमेंट घेवंक जाय उतर घेवंक जाय बाबा तूं खरें करतलो काय ना थंय कितें सांगलें की राम राज्य आयलें कसलें राम राज्य म्हणल्यार कितें राम राज्य म्हणल्यार बारीकांतले बारीक मनशाक न्याय दिवप
आता आम्ही सगळे बारीक मंचाचे खोबरे उलयतात. ह्यो ह्यो व्हडले गिरेस्त लोकांच्यो न्ही, ह्यो बाबडाच्यो खोबऱ्यो न्ही. ह्यो हांव बाबड आसत, हांव उलयता, हांव सगळे डायरेक्ट उलोवपी मनयता. हांव कांय चिंतून हांगा सादो इशू इशू म्हणटा तो ही देवळान सगळे तरेचे लोक येतात, व्हडले लोक येतात, धाकटे लोक येतात, सगळे येतात. देवाक राखूंक जाय, लोकांची घरां राखूंक जाय. ही जर सरकार करूंक शकना तर तुजे डबल इंजीन कसले फायद्याचे? आम्ही हांगा सांगले, हांगा पसून मुखेलमंत्री मातसो जाल्लो असो लांडो विचारले, अरे कोणे प्लॉट बीन घेतल्या, प्रॉपर्टी बिपर्टी कोणाची आसा? ना ना म्हणलो आपले ना. तो पसून तयार जातालो असो, पूण कोण तरी मदी ब्रेक मारता. ब्रेक मारता कित्याक? कित्याक तांकां खात्री आहा की तुम्ही लास्टाक तांकांच मत मारतले. तुम्ही हिंदू म्हणून तांकांच मत मारतले, पण तांकां खात्री आहा. ही खात्री तुम्ही तोडून उडून जाय, तेन्ना तुमकां लोक कितें तरी मानतले की बाबा तुमकां सगळ्यांक टेकन फॉर ग्रांटेड. तूं आसा रे, तो कितें बॉम्सो कितें करतलो? संजय उलयता, उलोवन उलोवन खंय पावतलो? लास्टाक ते सगळे हिंदू म्हणून आमकां मत पडटलेच. हे जे कॉन्फिडन्स तांकां आसा, हाका तुमी धडो शिकोवपाचो तुमकां एक चान्स मेळटा. आनी हो धडो तुमी धडो शिकोवपाकूच जाय. तुमीच न्ही, तुमी शेजऱ्यांक सांगूंक जाय, सोयऱ्यांक सांगूंक जाय, गांवांनी पळोवंक जाय, लिपून सांगूंक जाय. आवाज करप ना चड, ते अजून शाळेच्यान आहा आनी दोन वर्सां उरतलो आसा न्ही. पूण आमी आहा, तो आसा म्हणून आमी मेले ना. आमी कितें आहा, भिवपाची तशी गरज ना कोणाची. अजून मेरेन लोकशाही देशान आहा. आनी जे म्हणसर लोकशाय आसा, ते म्हणसर लोकांक लोकांचे भितर एकवट हो एकूच आमकां एक किरण, कितें एक होप आमकां, एक आमकां आशा की लोक एक जातले आनी लोकांक जाय ती बदल लोक हाडटले. थोडे दीस पयलीं पयर जेन्ना पयलें फेज ऑफ इलेक्शन जालें नागालँडाक, स डिस्ट्रिक्टांनी एकूय मत मारलें ना. 4,20,000 लोक, 4,19,000 लोक, 4,19,000 लोकांनी कॅन्डिडेटाक पसून ताका भायर येवंक दिलो ना. लोकांनी मत पडलेंच ना, झिरो मार्क्स हें जाल्लें आहा. आनी हे पेपरवाल्यांनी कांय हाडलेंच ना. आमी तें आमी खंय वाचतो? तो कोण रवीश कुमार म्हणून घालता ताजेर वाचतो कारण म्हाकाय खबर नासली. सो हें केन्ना जाता? जेन्ना हे ही जी आशा आसा की एक मनशाक आमी निवडून दितले आनी तो आमकां न्याय दितलो, ही आशाच जेन्ना वता, हो होपूच जेन्ना वता, तेन्ना ही डिस्पेल म्हणल्यार लोकांची एक काळीज फुट्टा. मागीर लोक म्हणटा ही लोकशाय आसूं, रुलींग पार्टी हो आसतलो नाजाल्यार तो येतलो, कांय जावचें ना. मतूच मारचें न्ही, मतूच मारलें ना. 4,00,000 लोकांनी मत मारलें ना. स डिस्ट्रिक्ट इस्टर्न डिस्ट्रिक्ट जर जागले वोटूच मारलो ना. फुडली पाळी तुमची आसा, फुडले इलेक्शनाक आमी येवंक कसो पावचे ना. तुमी जर समाधान घालपाक निवडून हाडलो ना जाल्यार ही पाळी तुमची, तुमी म्हणटाले पाड पडूं, मत मारून कितें फायदो? मतूच मारनासतना रावया. आ ही पाळी तुमचेर येवची न्ही म्हणून एकवट दाखया. दाखया की आमी हिंदू आसूं पूण आमकां तकली आहा, आमी हिंदू आसूं पूण आमकां स्वाभिमान आहा, आमी हिंदू आसूं पूण आमकां देवाच्या देवाचो भावार्थ. हे दाखोवपाचो तुमकां टायम आयिल्लो आनी तो तुमी दाखोवचो. रमाकांत कलब म्हणटा तो लॉ कमिशनाचो चेअरमॅन आशिल्लो, लॉ मिनिस्टर मिनिस्टर त्यो सगळ्यो हांव उलयताल्यो, कुंभारांनी उलयल्यो, कालिसांत सांगले. आमी आमदार जाल्यार तेन्ना रमाकांत कलब आमदार ना. ताजे पयलीं दिगंबर कमिटीचो जेन्ना काँग्रेस सरकार आशिल्लो, तेन्ना लॉ कमिशन म्हणून केल्लें, ते लॉ कमिशनाचो तो चेअरमॅन आशिल्लो. आनी खूब बिलां केलीं, तांची प्रायवेट मेंबर बील म्हणून हांवें डायरेक्ट तशाक तशी भितर लागली. ती सरकारान एक्सेप्ट केन्नाच केली ना, पूण ती बिलां सरकारान पसून हाडिल्ली जाल्यार आज बारीक मनशाक आनी जे खूब त्रुटी ज्यो आहा सिस्टमान त्यो सारक्यो सगळ्यो सारक्यो लावल्यो. पूण रमाकांत खलपाचो वापर काँग्रेसीनूय सारको केलो ना आनी बीजेपीन जाल्यार केलोच ना. बीजेपीन ताजेर जलसी आशिल्ली की म्हापसा अर्बन बँकेची ताणें ताजी स्टोरी सांगल्या इंटरव्यूान. ताजेर कळटा की दोळे फुटके लोकांनी ताका दाखोवपा खातीर एक बँक कामाचे. सो अशे दोळे फुटके खूब आहा. पूण आतां काँग्रेसीन एक खेपे तरी बरें केलो की एक बरो कॅन्डिडेट तुमचे फुडें दिला, आनी बरो कॅन्डिडेट दिला ताका निवडून हाडप हें ताका तुमचें कर्तव्य जाता. ते आतां तरी ताका ताजो वापर करया, वापर करया. ताका व्हडलो करून ताका कितें आनी आनी कितें करपाचें आहा ताका?
तो बोलो जवळ झाला आणि किती रुपये आणि सगळं काय झालं आहे पण किती करून जाईल आता तुमचे बरे करतात ताज्या हातात निवडून दिलं हे सांगताना बघा आयलो आता इशू किती जाऊन घालतोय दिल्ली पावतलो तुमच्या घरातून झगडतलो आम्ही तुमच्या घरातून सदान झगडतात असतले आणि सगळे एक झाले आहात एक झाल्यात इंडिया एअरलाइन्स इंडिया एअरलाइन्स तरी इंडियन डेमोक्रेसी उरची लोकशाही आणि आमचे आमची घटना जिती उरची त्याच्या खातीर आम्ही एक झाल्या आम्ही थंय काही कंडिशनां घालतात की कलब निवडून आयलो जाल्यार म्हाका सदान वाटलो की दुसरो आहा तो कंडिशनां घालता डेमोक्रेसी जर सालवार करतलो लोकशाही जर सालवार करतलो घटना जर सालवार करतलो तातूंत कंडिशनल सपोर्ट जावंक शकता इट हॅज टू बी अनकंडिशनल आणि हो अनकंडिशनल सपोर्ट आमचो सगळ्यांचो एक आसा हे दाखोवपाक आम्ही आयल्या म्हणून तुमकां आनी वत खाल्लो नाका आनी तुमकां घाम आयिल्लो नाका पूण म्हाजी याद मात तकलेन दवरात आणि कानाक पीळ घालात कितले हे तुमकां तुमकां तिस्टायल्या ताजो एक दीस तुमकां चार्ज मेळटा हो तुम्ही दोष घेतले तुम्ही दाखोवन दिया ताजे खरे कसल्याचे भोंवता खरे कसल्याचे भोंवता तुमचे उलोवप सगळ्यांनी